Like, subscribe, and get notified. इंडिया अलायन्स म्हणटा तेंचे कितें केलां हे इंडिया अलायन्स बरोबर रावतले हे गोंयाक न्याय दिवंक पावतले आनी आमी घडयल्लें कित्याक नॅशनल लेवलाचेर कित्याक घडयलेलें कित्याक हें संविधान राखपाक आनी लोकशाही राखपाक लोकशाही आनी संविधान राखपाचें हें आमचें कर्तव्य जातलें आमी हें राखतले एट एवरी गिवन लेवल फ्रॉम ग्राम पंचायत पंच लेवल टू द असेंब्ली एंड टू द पार्लमेंट थंय पावोवपाक एक एक्टिविस्ट आहा जो जाका सर्विसेसान काम केल्लें म्हळ्यार आर्म्ड फोर्सिसान काम करपी मनीस आहा जो थंय अन्याय जाता जाल्यार गैर करपाक आसतलो हें म्हाका खात्री आहा आनी आमी हें अलायन्स राखून दवरतले आनी गोंयकारांक न्याय दितले म्हळ्यार सावथ गोंयचे जनतेचे जैत आमी सगळे एक जाले आसात म्हाका दिसता लोकांचें हें जैत लोकांनी फुडाकार घेतलो आनी लोक आज जिखिल्ले आहा आमी हांगा दामबाबाच्या स्थळान आहा मडगांवान आहा मठग्रामान आहा मडगांवान जें कितें जालां तें म्हाका दिसता दामबाबान दाखयल्लें आहा की दामबाब मडगांवकारा बरोबर आहा दामबाब जो मनीस आपल्या कडेन उलयता म्हूण सांगता आनी देवाचे फुडें फटी मारता ताजे बरोबर ना हें क्लियर कट दाखयलेलें आहा आतां तें फुडें कितें जालें तें कशें जालें हें तुमी ताकाच विचारात बाब दिगंबर कामतीक विचारा कित्याक ताका तें पोस्टमॉर्टम बी करपाची संवय बरी आहा तो तुमकां सांगतलो अशें जालें तशें जालें पर्संटेज आमचो वाडलो आनी कोणें कितें केलें पूण एक क्लियर कट आहा की दीस इज अ वोट अगेन्स्ट डिफेक्शन एंड वोट अगेन्स्ट करप्शन एक भ्रश्ट सरकार जो दुसरो पॉलिटिकल पार्टी फोडटा जो लोकशाही काबार करूंक सोदता जो तुमी प्रेस मॅनेज करता जो एक्झीट पोल मॅनेज करता जे लोकांचे ओपिनियन पसून चेंज करूंक सोदता ह्या सरकाराक हो धडो शिकयल्लो आहा वो आमी अर्दूच शिकोवंक पावले जेन्ना ओपिनियन पोल जालो तेन्ना सावथ गोंयचे जनतेन फुडाकार घेवन गोंय साल्वार केलें नॉर्थ गोवान आमी फेल जाल्ले आहा पूण आतां गोंय साल्वार करपाक म्हळ्यार नॉर्थ गोवा पसून साल्वार करपाक सावथ गोंयच्या हातान आहा हें आमकां दिसता आमची एडेड रिस्पॉन्सिबिलिटी आनी आमी एकवटान हें करतले फुडें आनी म्हाका खात्री आहा की जैत आमचेंच जातलें. Watch on Herald TV.